I give all thanks to her because it was she who intervened in the matter and the action was taken. Otherwise, the cops, they were not bothered to come to take our statement, neither record anything. But it was because of her, today we are got some action, some justice we have got. I give all my thanks to Madam Tara. Thank you, Madam. आम्ही आज खरे म्हणून जाल्यांनी हांगासर म्हाका थँक्यू थँक्यू म्हणपाचें त्या हेतूंतलें ना पूण तेंची जर परिस्थिती जर तूं पळयता एक गोंयची मनशां आमी तेंकां कोण तरी मागता तो तेंचो फॅमिलीचो जर आसा जायत आमी एग्री करता तो तेंचो फॅमिलीचो तेंचे पर्सनल हें आसा प्रॉपर्टीक लागून मॅटर आसा प्रॉपर्टीक लागून मॅटर आसा आनी एक आदोगाद आसा तो कोर्टान झगडी नासतना कोयते आनी वारांवारून जर मारता जायत आतां हांव सगळ्यो केशी त्या आदोगादा कडेन दिता खुबश्यो केशी अश्यो आसा जे लोक घरांसून भायर सरना आनी त्या वेळार ह्या आदोगादा कडेन आमी केस दिता कित्याक कोयतो आनी चाकू बी जाल्यार आमी दिता की लोकांक तूं बाबा मारून भाग काड आनी कोर्ट आहा तो सगळो आमी बंद करपाचे आमी आतां एक निर्णय घेता एक रेजोल्युशन पास करता आनी तो आमी धाडटा तेका की आमकां खंयच्या खंयच्या घरांनी लोक आसा भितर त्या लोकांक भायर काडपाक वारां वयतो आनी छुरी चाकू फातर घेवन वचपाचें म्हणून ज्या रितीनी इन्सिडेंट घडला तें पळोवन आज कोर्टान ते लोक सांगता की प्रॉपर्टी मॅटर आमी थंय इंटरफेर जाल्या बिकॉज ऑफ ती दोगां चेडवां आनी ती बायल तेंकां मॉलेस्ट जाल्लें आसा तेंकां अश्या रितीनी हट केल्लें आसा आनी एक मायनर गर्ल आसा असल्या भुरग्यांक तुमी मारता आनी तुमी आतां एंटीसेप्टीक बेलाक आनी तेका सांगता तो जाणटेलो ज्या रितीनी मारता तो तेज्या आंगाक ताकत आसा तितली धरून तो मारता आनी तो आतां हाताचो मनीस खंय तेका डायबिटीज जाल्या खंय आनी तो असले एलिगेशन करून आपूण आतां बेल घेवपाक सोदता तेजी ताकत पळयल्या कोण म्हणटलो की तेका डायबिटीज मनीस आनी तो हाताचो मनीस म्हणून कोण म्हणपाचो ना तेका खरो म्हणून जाल्यार जाता तितलो बेगीन अरेस्ट करपाक जाय आसलो अरेस्ट करिनासतना तेका दवरला फक्त त्या आदोगादाक एक अरेस्ट करून लोकांच्या दोळ्यांक चुनो ला एक आदोगाद जेन्ना असले क्रीम करता तेन्ना व्हेरी बॅड जाल्यार आतां खरें म्हणून जाल्यार दुई जाण तो व्हिडियो पळोवन तेका अरेस्टूच करून एक दवरपाक जाय भितूर आमी आतां तेजी कंप्लेन बार कावन्सिलांनी बी करतली की तेजी सनद जी आसा ती कॅन्सल जावपाक जाय असलो आदोगाद खरें म्हणून जाल्यार उपयोगूच ना हें बिहार करून दवरला आमी गोंयान सुशेगाद मनीस जे लोक बरे भशेन एक दुसऱ्यांक सपोर्ट करता ते मनीस हांगा रावता काय हें कितें चल्लां